गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. द्विकाक आत्तां न्हाणून न्हिदयला. आयज हांवें मातसो व्लॉग लेट स्टार्ट केलो. 12:30 जाल्ली आसा. मम्मी बसल्या मोबायल घेवन. मोबायल तिका बरें पडला आतां. म्हाजे हांव घालता ते व्हिडियो पळयत आसता. मजा तिची. आयकता. आनी आमचो मिस्टर इंडिया हो पळय कितें करता दाखयता तुमकां हांव कितें करता तो. आयज संडे, क्लिनींग डे. द्विकाचो बाबा पाळणो डिसमेंटल करता. पयलें न्ही कितें करता तो. खूब दीस जाले हांव सांगतालें. खूब दीस न्ही म्हयने जाले दिसता तो पाळणो डिसमेंटल करून दवर. आयज तो दीस आयलो फायनली. आयज तो करून दवरता. आयज करता कारण बड्डे लागीं पावलो न्ही, सो तेका लागून मातशें क्लिनींग करता. चवथ जावन रोखडोच बड्डे आसा तेजो, सो तेका लागून. आनी तो पाळण्यान चड दीस न्हिदना. एक सारके 6 म्हयनो न्हिदलो, मागीर न्हिदना. मागीर पाळण्यान घातलो की उठ्ठालो परत परत. सो मागीर आमी तेका बेडारूच न्हिदयताले आफ्टर 6 मंथ. आनी आतां सकयल न्हिदयता. आमी आसत जाल्यार बेडार न्हिदयता. सो आतां म्हाका रांदपाक जाय. पळोवया कितें रांदपाचें तें. चला. आयज करया कॅबेजाची कटलेट. बारीक कॅबेज चिरून घेवपाचो, तातूंत एक बारीक कांदो चिरून घालपाचो. आनी आतां आमकां मसालो रेडी करून घेवपाक जाय. हो मसालो आमकां आतां वांटपाक जाय. सो मसालो कितें कितें घेतला तो तुमकां सांगता. सय घेतल्या, 5 सुक्यो मिरसांगो घेतल्या, आमटान घेतल्या, थोडी हळद घेतल्या आनी सुकी कोथमीर. तितून आतां थोडें उदक घालून आमकां वांटपाक जाय. आनी एक आयटम एड करपाक जाय. तूर दाळ आनी हे पळया हांवें तांदूळ न्ही अर्दवर पयलीं भिजत दवरपाक जाय. सो ते आतां तातूंत मिक्स करया आनी ते वांटून घेवया. अर्दवर पयलीं भिजत दवरपाक जाय, अर्दवर नाजाल्यार 1 वर. सो आनी उदक चड घालनासतना वांटपाक जाय. हे पळय इतले सुकें वांटून घेवपाक जाय आनी चडूय बारीक वांटप ना, अशें इतले मोठे उरपाक जाय. आनी आमकां आतां ते कॅबेजान मिक्स करपाक जाय हो मसालो सगळो. आनी हो पळय आतां मसालो त्या कॅबेजान घातलेलो आसा हांवें. आनी तातूंत आतां चवीनुसार मीठ घालया आनी बरें मिक्स करून घेवया. हे पळयात आतां मिक्स जाल्लें आसा. आनी आतां तेजे आमकां रावंड रावंड लाडू कशे आमी करता तशें करून घेवपाक जाय. हे पळया अशें. आनी ते आमकां आतां रव्यान मिक्स करपाक जाय बरें अशें तेका लावून. आनी तवो तापत दवरला, तव्याचेर तेल घातलां हांवें. आतां तें आमी बरें रव्यान डीप करया, बरें अशें मिक्स करून घेवया. आमी जशीं आतां कापां बी फ्राय करता, बटाट कापां बी तशीं, पूण अशें लाडू कशें करून घेवपाचे आनी अशें रव्यान मिक्स करपाचें बरें. आनी तें आतां आमकां तव्याचेर बरें थापून घेवपाक जाय बारीक बारीक. हे पळया अशें बारीक बारीक थापून घेवपाक जाय कारण कटलेट न्ही ती. सो हे पळया अशें थापून घेवपाक जाय बारीक बारीक. अशें आमकां ते सगळें आतां कितले तव्यार बसता तितले आमकां थापून घेवपाक जाय. सो आमी आतां एक एक करून रावंड लाडू कशे करून मिक्स करून रव्यान थापून घेवया. हे पळया अशें थापून घेवपाचें. अशें एक एक करून थापून घेवया. आनी हे पळया आतां आमकां आमचे तव्याचेर घालून जाल्लें आसा. आतां ताज्या सायडींतल्यान आमी तेल घालया. तेल मातशें चडूच लागता आनी भाजपाक एक 10-1 मिनटां लागता. आनी एक सायड आतां भाजून जाल्ली आसा. आनी आतां आमी तें परतून घेवया. हे पळया मदीं मदीं भाजूना, सो टर्न जायना तें. सो हे पळया आतां आमी सगळें परतून घेतलेलें आसा. आनी तेल परत घालया परतून आमी तेचेर. आनी हे पळया भाजून जाल्लें आसा. अशें मातशें ब्लॅकीश ब्रावनीश कशें भाजपाक जाय, नाजाल्यार तशेंच मोव उरता. आनी टर्न करतना स्लोली टर्न करपाक जाय, तुटो शकता म्हणून. आनी हे पळया आतां आमची कॅबेजाची कटलेट रेडी आसा. पळयात काय बरें जाल्यात. तुमी बी अशें करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशें जाता तें. बरें तर बाय. आनी हांवें आयज खूब दिसांनी सोलकडी म्हणजे पिळेली कडी केल्या. पळयात खूब दिसान म्हाका रूच आयली. पिळेली कडी, शीत आनी कटलेट बेस्ट जेवण. चला तर जेवून घेवया. आतां ही पळया आमची मम्मी वयता. आतां तिका पावपाक वयता आमी. सो चला या तर. आतां आमी हे पळया पावली बस स्टँडार. आनी आतां मम्मीक आमकां ड्रॉप करपाक जाय. आतां आमकां बस सोदपाक जाय.
आनी आतां व्हडलो पावस येवपाचो आसा असो दिसता. आनी आतां मम्मीक आमी ड्रॉप केले हें पळया, ती पळया मम्मी वता आनी आमी बी आतां वता घरा कारण व्हडलो पावस आयलो. गायज आयचो व्हिडिओ हांव एंड करपा आयिल्लें आसा. मम्मीक वदर पावन आयली आमी. काल आनी आयज आसली म्हटल्यार मातशें घरान मातसो बोवाळ असो आसलो. अद्विकाक मातशें बरें दिसलें तिच्या वांगडा. अद्विकान बरो टायम स्पेंड केलो मम्मी वांगडा आनी पावन बी आयली तिका आमी वदळ. आनी आतां हांव आयचो व्हिडिओ एंड करता. आयचो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी नवीन कोण आसल्यार सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. अशेंच हांव तुमकां व्हिडिओ घेवन मेळटलें. टील देन बाय बाय, टाटा, गुड नायट.